कणकवली पणसवाडीसान उलयतां गस्पार परेरा. म्हाका जूनचे 3 तारखेचेर फस्ट अटॅक. म्हज्या काळजान खूब दुखतालें, सायटीन म्हाका खूब पेन जातालो, पूण डॉक्टरांक पूण कांय खबर ना. म्हाका म्हणलें कुडाळाक वच म्हणून. हांव कुडाळाक गेलो तर परत डॉक्टराक लागीं चॅकअप केलें. डॉक्टरान सांगलें तुका पडव्याक वचून एंजियोग्राफी करची पडटली म्हणून. पूण डॉक्टर म्हाका सांगना रिजन कितें आहा तें. पूण तेन्ना हांवें ब्रदरीक फोन केलो. अशें ब्रदरीन म्हाका सांगलें एक ब्लॉकेज आसा तुका म्हणून. एक ब्लॉकेज आहा म्हणटकूच हांव चड भियालो. म्हाका इतलें दिसूंक लागलें की आतां कितें प्रॉब्लम. मागीर तेन्ना हांव पडव्याक गेलो. 3 दीस इमर्जन्सी मध्ये म्हाका तेणी एडमीट करून फटाफट म्हाजो एक ब्लॉकेज आसलो क्लियर केलो. 3-4 दिसान घरा आयल्या उपरांत हांव बॅडाचेर न्हिदलोलो, असो पडोन आसलेलो. सांजे 6 वरांचेर म्हाका म्हाजी शुगर लो जाली आनी हांव गेल्यानूच जमा आसलेलो. 99% हांव गेल्लोच. पूण बायलेक म्हणजे समजलें की संदेश ते 33,000 कर. तेकाय खबर ना म्हाज्या तोंडानसून फेस व्हांवता म्हणून. म्हणल्यार तेका डॉक्टर लागीं व्हरात. म्हाज्या भावान आपले रिक्षेन घालून म्हाका विद्याधर तायशेटे लागीं गेलो. विद्याधर तायशेटे घेवंक तयार ना म्हणटा गेलेली केस आपूण घेवंक शकना. खूब रिक्वेस्ट करून तेणी तेका रिक्वेस्ट केली. तेन्ना म्हाका भितर एडमीट केलो आनी 3:30 ते 4:30 वरां उपरांत म्हाका होश आयलो, हांव शुद्धीर आयलो. आनी व्हडले उपकार देवाचे जेजून म्हाका वाचयलो आनी जेजून म्हाका ह्या संवसारांत परत एक नवें जिवीत फावो केलें. आनी ब्रदरीक पूण थँक्यू धन्यवाद म्हणटा.